Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. Banastari एक्सिडंटाक 4 दीस जावन गेले तरी खरो गुन्हेगार कोण ताचे कुवाडे सुटना. पुलिशेन धरिल्ल्या परेश सिनाय तारीख आनी 5 दिसाची पुलीस कस्टडी पडटा. मुख्यमंत्री म्हणटा, तपास योग्य दिशेन चल्ला, अफवांचेर विश्वास दवरूं नाका. एक गजाल आसा, we are on the right track. Unnecessary नाका जाल्ले रुमर स्प्रेड जे कोण करता पळय ताजेर विश्वास दवरूं नाका. पुलिसाच्या इन्वेस्टिगेशनाचेर विश्वास दवरा. स्टेटमेंट बदलता म्हणून. What ever the thing, परत आमकां जें कितें सबमीट करपाचें, we'll submit in the court. ते परत सांगता जे investigation is on the right track. गाडी दादलोच चलयतालो म्हणून खंय पुलीस सांगता. आमची पुलीस टीम ताजें डिटेलान इन्वेस्टिगेशन करीत आसा. तांच्यांनी सगळें व्हेरीफाय केलां, सो that ते अजुनूय बी ते केसीचेर तेंचो फर्म म्हणणें आसा की तोच गाडी चलयतालो. एक्सिडंटान सोंपिल्ल्या फट्टे जोडप्याच्या फॅमिलीक न्याय मेळसर वोगी रावचे ना म्हणून दिवाडकार म्हाड्डोळा पुलीस स्टेशनार. आरोपीक ख्यास्त जावची म्हणून मागणी. एक्टिविस्टूय वाटेकार. सांगलें आमकां की ती ना, घरा कडेन मेळना म्हणून. पूण तेणी आमकां आश्वासन दिलां की 24 वरां भितर तिका हांगा इन्वेस्टिगेशनाक हाडटलें, हें तेणी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. तर तुम्ही 24 वर रावतले? आतां ते आमी सगळे मेळून थरयतले, कारण हांव वैयक्तीक एक स्टेटमेंट करूंक शकना, कारण सगळ्यांच्या सगळ्यांक विचार करून, सगळ्यां कडेन उलोवन आमकां एक खंय तरी फुडली कोर्स ऑफ एक्शन थरोवची पडटली. तेवटेन पर्येचे आमदार दिव्या राणे म्हणटा, म्हजे कडल्यान एक्सिडंट जाल्लो जाल्यार हांवूय सरेंडर जावपाचें, माफी मागपाचें. चलये कडल्यान जाल्लो जाल्यार तेका पुलिसेन दिवपाचें. Suppose I was in that place and suppose I had done it and it has happened with me, I would have, like, I'm talking personally from my point of view, I would have gone and surrendered myself and I would have said, "Yes, I'm really, really sorry for what has happened and it has happened because of me and because of whatever, maybe under the influence of alcohol or sometimes you just lose control of a car. Sometimes you don't know, so many things happen. But whatever it is, if it has happened because of you, you are the reason of what has happened and police are doing the investigation." आणि खूप वायट दिसलें आयकून अशें. आणि my daughter was with me. First question she asked me was, "Mama," I told her first before she said, I said, "Remember this," I said, "if you were behind that wheel and it had happened, and suppose you had gone and done something like this," I said, "I would have taken you to the police myself." Bureau report, Prudent.